जेजू क्रिस्तुतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, विशेष जावन लग्नाच्या सक्रामेंतांत एकवटच्या वलिवर आनी शरल आज पवित्र सभा देवाच्या उतरांचो आयतार संभ्रमत आसतना सांजुजे कामेलीक समर्पिल्ल्या ह्या फिरगजेंत वलिवर आनी शरल तुमच्या लग्ना जिविताची सुरवात तुम्ही आयच्या दिसा करतात. 2001 वर्सा पापा जुआंव पाऊल दुसऱ्यान इटलीच्या एका जोड्याक लुईस आनी मारिया हांकां भाग्यवंत म्हूण पासारले. तोवड पर्यंत खंयच्याय एका काजारी जोड्यांक सांगाता भाग्यवंत म्हूण पासारलेले ना. कित्या खातीर असलो एक मान पापा जुआंव पाऊल दुसऱ्यान ह्या काजारी जोड्यांक दिलो. 50 वर्सांची लांब काजारी जिवीत जियेल्ल्याक तशेंच देवान तांकां फावो केल्ल्या 14 जाणां भुरग्यांक बऱ्या शेगुडांनी वाडोवन देवाच्या उतरांचो मोग दिवन देवाक पयलो जागो दिवंक आनी विशेष जावन भावार्थांत बळवंत जावन जियोवच्याक तांकां गरजेची तरबेती शिकोवणो आनी बरेपण वांटून घेतिल्ल्या खातीर पापा जुआंव पाऊल दुसऱ्यान असलो एक मान त्या काजारी जोड्याक दिलो. आनी तांकां भाग्यवंतून पासारच्या त्या घडये तो अशें परगडटा. लुईस आनी मारिया तांच्या लग्नाच्या जिवितांत देवाक तांणी पयलो जागो दिला. पवित्र पुस्तकाक खरो तांणी मान दिला. देवाच्या उतराच्या बळान तांचे लग्ना जिवीत ती जियेल्यांत आनी दे हॅव लिव्ड देअर ऑर्डिनरी मॅरीड लायफ इन एन एक्स्ट्रॉर्डिनरी वे. तांचे सादें लग्ना जिवीत तांणी भाग्यवंतपणांत ती जियोवंक सकल्यांत देखून आज ह्या काजारी जोड्यांक हांव भाग्यवंत म्हूण पासारता म्हणून पापा जुआंव पाऊल दुसरो तांकां भाग्यवंत म्हूण पासारच्या त्या वक्ता म्हणालो. सर्वज्ञ कवी अशें सांगता ते हांव तुमचे मुखार दवरूंक आशेता. ವೆಚ್ಚಕ್ಕೆ ಹೊನ್ನಿರಲು ಬೆಚ್ಚಗೆ ಮನಿಯಿರಲು ಇಚ್ಛೆ ನರಿತು ಬಾಳುವ ಸತಿಯಿರಲು ಆ ಸ್ವರ್ಗಕ್ಕೆ ಕಿಚ್ಚು ಹಚ್ಚೆಂದ सर्वज्ञ. जायते जण मैसूरचे आसात किर्गजगारा BM श्रीनगर जावन हांगासर आयिल्लीं तुमच्या कुटुंबाची तांकां खंडीत हें समजतलें, तांकां तुमच्या किचड बऱ्यान समजतलें. वेच्चक्के होन्निरलो दरबस्त पयशे आसा जाल्यार या धन दौलत आसा जाल्यार बेच्चगे मनीरलो रावोक एक सुबीत रावळेर मेळा जाल्यार इच्छेन तूं बाळू सती इरलो हांवें सांगिल्ले बरी आयकोवची तसली पतीण ह्या सांगिल्ले बरी आयकोवचो पती मेळा जाल्यार ताचे उपरांत तो सर्ग नाका. आ स्वर्गಕ್ಕೆ ಕಿಚ್ಚು ಹಚ್ಚೆಂದ तो सर्ग नाका, हो संवसारांत सर्ग इतल्यानच पुरो म्हूण तो सांगता. पूण हांव सांगता हें कंप्लीट न्हय, हें संपूर्ण न्हय. आजकाल दरबस्त पयशे आसून धन दौलत आसून भांगार शिंगार आसून सवलत्यो आसून रावच्याक एक सोबीत बिडार रावळेर आसून घर आसून ह्या तुवें मोग केल्ली पतीण या तुवें मोग केल्लो पती तुका मेळा जाल्यार कुटुंबां संतोशान आसात म्हणून 100% गॅरंटी दिवंक साध्य ना. कितें गरजेचें आज तुमी हांगासर इगर्जे भितर मुखार येवन बसल्यात कित्या खातीर गरजेचें तें वांटो तुमी विंचून काडला. देवाची ती कृपा ह्या पवित्र येवकारिस्तांत वाळची आनी ह्या देवाच्या उतराची सकत बोळ तुमच्या लग्ना जिविताक तुमकां कितें गरज आसा तें स्विकार करच्याक तुमी मुखार येवन बसल्यात. तुमची कुटुंबांतरां तुमचे आवय बापाय फाटल्यान आसात कित्याक आज हो सक्रामेंत तुमकां देव फावो करचो तो देवाची वर्ती कृपा तुमी लागशिल्ल्यान अनुभव करीचे म्हणून देव आशेता. देखून हर एका लग्ना जिवितांत हर एका कुटुंबा जिवितांत देवाची कृपा वाडली जाल्यार ते लग्ना जिवीत शाबीत ते लग्ना जिवीत सोबीत जावन उरतलें.
आज तीस दैवीक कृपा ह्या पवित्र एवकारिस्तांत वाळची तीस सकत तुमचे लग्न बांद बळवंत करूंक आनी घट करूंक तसो सर्वेस्पर देव तुमकां विशेष आशिर्वादांनी बरो दी म्हूण आमचे हरी एकल्याचे मागणें. एक सामान्य सोलो आनी चली जावन तुम्ही ह्या देव मंदिराची मेटा तुम्ही सोडून आयल्यात आनी ह्या जाग्याचेर इल्ल्या वेळान तुम्ही एकामेका उतर भास दितात. लग्न जिविताची बासावणी तुम्ही करतात. एकामेका मोग करतलो, सांगात दितलो, मानान लेखतलो, गौरव दितलो अशें म्हण तुम्ही भास दित आसतना तुम्ही देवा मुखार देवाच्या पर्जे मुखार ही दिल्ली ती बासावणी तसो सर्वेस्पर देव तो ताच्या आशिर्वादांनी भरता आनी तुम्ही सामान्य सोलो आनी चली जावन आसली पती पतीण जावन अभिषेक जावन एक कुटाम रसच्या खातीर तुम्ही ही देव मंदिराची मेटा तुम्ही देवोन वेतल्यात. तुम्ही लग्नाच्या हांगासर एकामेका बासावणी दिता आसतना एकामेकाच्या बोटार तुम्ही मुदी नेसयतात आनी ती मुदी कळीत आसा भांगाराची मुदी ती परजळटा. ती परजळली जाल्यार ताका एक आकार दिवंक आसा, ताका एक रूप दिवंक आसा, ती करगूंक आसा, ते पॉलिश करूंक आसा. तुमचे लग्न जिवीत अशेंच ते परजळ जाय. आमचे हरी एकल्याची आशा, पवित्र सभेची आशा, हरी एक लग्न बांदांत एकवट सो दादलो आनी स्त्री ती मोरा पर्यंत एकपणांत शाश्वतपणांत तांणी सदांच जिये म्हण पवित्र सभा आशेता. आनी कशें ती भांगाराची मुदी परजळटा तुमचे लग्न जिवीत परजळ जाय जाल्यार तुमी ताका एक आकार दिवंक आसा, ताका एक रूप दिवंक आसा, ते पॉलिश करूंक आसा. कित्याक लग्न जिवीत एक मोगाच्या जिविताक आपोवणें. मोग ल्हानसो शब्द न्ही ओलिवर शारल, मोग दोनूच अक्षराचो शब्द पूण ह्या मोगांत सकट संगती आटापण आसा, समर्पण आसा, त्या मोगांत सॅक्रिफायस आसा, त्याग आसा, त्या मोगांत सोडदोड आसा, त्या मोगांत बोगसाण आसा. आनी असलेंच लग्न जिवीत तुमची पाप्पा मम्मी तुमची कुटुंबादारां ती जियेल्ली आनी आज त्या मोगाक साक्ष जावन जियेल्ल्या वरवीं आज ते लग्न जिवीत शाबीत सोबीत जावन परजळटा. तुमचे लग्न जिवीत अशेंच परजळूं दी. लग्न जिवीत एक शाश्वतपणाच्या जिविताक आपोवणें. आज घडून फाल्यां मोडूंक करचो तसलो एकवट न्हय, हो एक तुटोवंक नजो जाल्लो चल्लो, हो एक शाश्वत बांद. आज ह्या लग्न जिविताच्या वर्त्या सक्रामेता मुखांतर देव तुमचे तावन ताचे रचनेचे काम मुंदरून वरचे ते मिसांव तो आशेता. तुम्ही देवाची ती रचना मुंदरून वरच्याक तुमकां एक हातेर जावन तो भिजून काडटा आसतना तुमकां फावो करच्या भुरग्यां बाळाच्या त्या देण्या मुखांतर देव तुमचे लग्न जिवीत आशिर्वादांनी भरता म्हण तुम्ही बाबार्थान पातयेन आज ह्या सक्रामेंत तुम्ही स्वीकार करता आसतना ते तुम्ही स्वीकार करात. तुमच्या लग्न जिवितांत कितेंय उणेपण आसूंक पुरो ओलिवर शारल फुडल्या दिसांनी. कित्याक म्हळ्यार लग्न जिवीत एक फुलांची गजडी न्हय, इज नॉट अ बेड ऑफ रोजस. जायते कांटे कुंटे त्या लग्न जिवितांत आसातच. कश्टाचो पावस येवंक पुरो, समस्येचे आवर येवंक पुरो, आसायगतीचें जड वारें वाळोवंक पुरो आनी एकामेका सोडदोड नासतना तसले वर्ते सुनामी तुमच्या लग्न जिवितांत येवंक पुरो. पूण तुमी उडास दवरा. तुम्ही देवा मुखार बासावणी करतात. तुम्ही देवा मुखार लग्न सक्रामेंतांत एकवटता. ताची कृपा ह्या जाग्याचेर तुमकां मेळटत आसा. तुमच्या लग्न जिवितांत कितेंय अडखळ्यो येवं दी, कितेंय उणेपण आसूं दी, तुम्ही एकामेका उलोवन एकामेका समजून घेवन ताका परिहार तुमीच सोदून काडूंक आसा. पापा फ्रांसीस आमचो आदलो पाप साहेब लग्न जिवितांत 3 शब्द भारी गरजेचे म्हणटात. आसूंक पुरो मस्त जाणांक तुमकां कळीत आसूंक पुरो 3 शब्द तुमच्या लग्न जिवीत शाबीत जाय जाल्यार सुबीत परजळ जाय जाल्यार 3 शब्द भारी गरजेचे. म्हणजे गोत आसात की ओलिवर 3 शब्द खंयचे ते? एक थँक्यू. थँक्यू सदांच सांगाचे तुम्ही एकामेकाक. देवान केल्ल्या सर बरेपणा खातीर तुका फावो ती पतीण फावो केल्ल्या खातीर जिणे सांगातीन, तशेंच तुका जिणे सांगाती फावो केल्ल्या खातीर थँक्यू. आनी सर संगती खातीर देवान वतुल्ल्या जिणेच्या हर एका मेटा वतले सर बेसांवा खातीर. दुसऱ्यान थँक्यू जालें, सॉरी बारी गरजेचें न्हय. सॉरी सांगूंक बारी कश्ट. हांवें केदाळ
हांव व्हडलो म्हाका ल्हान जावंक मोडना तसलो एक चिंताप आसता, पूण तुमच्या लग्ना जिवितांत जर कितेंय चड उणें जालें जाल्यार सॉरी सांगूंक कांयच दाखये नाकात. तिसऱ्यान प्लीज बारीक गरजेची आनी एक शब्द पापा फ्रांसीस तो सांगता, तुमच्या लग्ना जिवितांत ही अपुरबायची उतरां तुमी निरंतरी उलयतात जाल्यार, तुमच्या जिबेंत हांव वाळटीत जाल्यार तुमचें लग्ना जिवीत एक आदर्श जोडें जावन परजळच्यांत कितेंच ताका अडखळ्यो खड्डीत येवच्यो नात. अ फॅमिली ऑल्टर कॅन ऑल्टर द फॅमिली म्हणटात. इंग्लीश तुमकां दोगांयकी बऱ्यान येता म्हाका कळीत आसा. अ फॅमिली ऑल्टर म्हळ्यार तुमी आल्तारी मुखार करचे ते मागणें, दिव्यांनी सरपडोवन करचे ते मागणें. हर एक राती तुमी न्हिदोवपाच्या पयलीं दिव्यांनी सरपडोवन तुमकांच देवाक तुमी समर्पण केलें. म्हाका कळीत आसा तुमचें कुटाम एक मागण्याचें कुटाम, विशेष मागण्याचें सकत तुमच्या कुटुंबांत आसा. आनी देखूनच जॉयंट फॅमिली हांवें तुमच्या कुटुंबांत पळयत आसतना त्या मागण्याक कितलें इम्पॉर्टन्स तुमच्या कुटुंबांत दिलां तें हांवें ऑब्जर्व केलां, तें पळयलां. देखून तुमी हेंच मागण्याची सकत, ह्या देवाच्या उतराची सकत तुमी जाणा जाल्ली तुमी हर एक राती न्हिदोवकेच्या पयलें दिव्यान सरपडोवन मागणें करात. कित्याक म्हळ्यार फॅमिली आल्तारी मुखार रावून केल्लें तें मागणें तें सदांच तें देवाक मानूं वता. गॉड विल ऑल्टर युअर फॅमिली. ऑल्टर म्हळ्यार देव तुमचें कुटाम रुपांतर करता, बदलिता, नवें करता. देखून मागण्याक तुमच्या पयलो जागो तुमी दियात. सांगत आस तुमच्या आवय बापाय पासून तुमी निरंतरी मागोवंक आसा, हेरां पासून मागोवंक आसा. कित्या खातीर मागोवंक आसा? कित्याक म्हळ्यार तुमचे पासून तांणी वेळ दिला, तांचें रगत तांणी वारयलां, तांची जिणी तुमच्या खातीर तांणी जरयल्या, जायतो त्याग सॅक्रिफीस तांणी केला जाल्ल्यान आज असले एक सक्रामेंत जोडच्याक देवा मुखार उबी रावूंक तुमकां तांणी साध्य केला. देखून तांचो तो त्याग सॅक्रिफीस निरंतरी तुमच्या काळजांत आसा जाय आनी तुमच्या कुटुंबादारा पासून तुमी निरंतरी मागोवंक आसा. एकामेका पासून मागा. ತನಗಾಗಿ ಅರಳುವುದು ಹೂವಲ್ಲ, ತನಗಾಗಿ ಉರಿಯುವುದು ದೀಪವಲ್ಲ, ತನಗಾಗಿ ಜೀವಿಸುವುದು ಜೀವನವಲ್ಲ. एक फूल आपणा खातीर फुलाना, एक वात आपणा खातीर ती जळाना. आपूण करगता उजवाड दिता आनी नापयस जाता. फूल तशें सगळ्यांक आकर्शीत करता आनी ह्या मुखांत परमळ दिता, सोबाय दिता आनी एक दीस नापयस जाता. मनशाचें जिवीत आपणा खातीर जियेलें तें जिवीत न्हय. देखून तुमच्या लग्ना जिवितांत जायतो त्याग सॅक्रिफीस आसूं दी, सोडदोड आसूं दी, बोगसणें आसूं दी, बरेपण आसूं दी आनी तुमकां देवान दिलें ते आशिर्वादां कितें आसात एकामेका खातीर वांटून दिवंक आसा. तुमच्या खातीर ती तालेंत आनी फकत तुज्या खातीर न्ही ओलिवर, तुज्या खातीर निशार तुजे कडेन आसलेले टॅलंट्स, तुजे कडेन आसलेले पोटेन्शियलिटीज, तुजे कडेन आसली ती ग्रेस काय कितें आसा हे कुटुंबांच्या खातीर ते जियोवच्या देवान तुमकां आज विशेष रितीन बिचून काडला. म्हणलें तुमी समजून घेया. देखून त्या वाती बरी फुलां बरी तुमी हेरांकय बरेंपण दिवन, एकामेकाक बरेंपण दिवन तुमच्या लग्ना जिवीत जियोवच्याक तुमी सदांच मेळट काडा. आखरेक देवाक तुमी पयलो जागो दित आसतना देवाच्या उतराच्या आयच्या ह्या वर्त्या दिसा देवाच्या उतराक फावो तो मान तुमच्या कुटुंबांत तुमी दित आसतना आनी एकामेका पासून पेल्या पासून तुमी मागता आसतना तुमच्या जिवितांत देवान फावो केल्लें बरेंपण एकामेका वांटून दित आसतना देव तुमचे थंय उदार जातलो. देव तुमचें लग्ना जिवीत तो सदांच आशिर्वादांनी तो भरतलो. हर एक दीस हर एक घडी देवाक तुमी मान दियात. आनी आज तुमी जे कितें संदेश तुमी आयच्या ह्या लग्ना सॅक्रामेंतांत तुमी घेता आसतना घेता तो निरंतरी तुमच्या कुटुंबा जिवितांत तो जियोवंक तुमी प्रयत्न करता आसतना आदर्श जोडे जावन परजळटले. सक्कड तुमकां पळोवन सांगतली जोडे म्हळ्यार ओलिवर आनी शरल तसलें वर्तें काजारी जोडे जाय आनी अशें तांणी सांगत जाय जाल्यार तसलें वर्तें लग्ना जिवीत जियोवच्याक तसो सर्वेस्पर देव तुमकां फावो करून दी. एक लांब आवक तुमकां देव फावो करून दी. लग्ना जिवितांत जायतीं स्वप्नां आसात, ती स्वप्नां घेवन तुमी आज हांगासर उबी आसात. ही स्वप्नां सदांच तो संपूर्ण करून दी आनी तुमचें जिवीत मागण्याचें देवाच्या उतराच्या प्रेरणान भरलें जिवीत जाता आसतना हेरांक
देवाचो शाप नाडचे तसले वर्ते हातेर जावन तुम्ही परजळात म्हणून ह्या वेळार आमी तुमचे पासून बरें मागता देवाची आशिर्वाद निरंतरी तुमच्या लग्न जिवितांत देवून येवं दीत म्हणून आमचे हरी एकल्याचें मागणें आमेन.